हो नाल्ला आसलो. हो नाल्ला आमी कन्स्ट्रक्शनाक घेतलो आसा. WRD is doing the work. Total estimate is of 19 lakhs. आनीक plus panchayat, congratulation to the panchayat, तेंच्यांनी अंडर GIA fund हो कल्वर्ट जो आसा which is also important, तो कल्वर्टूय रिपेर करपाक घेतलेलो आसा. आतां besides this there are other works which are happening in Giri and we have proposed some more works. आतां जो पंचायती फाटल्यान नाल्ला आसलो, लास्ट इयर आमी डिसिल्ट केल्लो, परतूय ह्या वर्सा तो डिसिल्ट करपाची गरज आसा. आनी डिसिल्ट करता आसतना तो सायडीच्यान जो रिटेनिंग वॉल जर बांदपाचें आमी प्रपोजल मूव केल्लें आसा, तो तो बांदपाक जातलो, जेणे करून जे फ्लडींग जातालें शेतान, सायडीच्या शेतांनी, तें फ्लडींग जावचें ना. रोड्स आमी घेता आनी चड प्राधान्य I have given importance to the internal roads in Giri village. Electricity जावपाक आमी underground cable right from Porvorim to Saligao हाडटा. जी ओवरहेड येता आमकां लायन ती आमी अंडरग्रावंड हाडटा. 33 kVA वयरसून येता ती आमी सोकलासून हाडटा. सो ही लायन सोकलासून हाडपाक आमकां गव्हर्मेंटान 10 करोड सँक्शन केल्या, वर्क ऑर्डर दिली ऑलरेडी, काम आतां स्टार्ट जावपाचें. थिंगासून थिंगा येयली लायन, आमकां लायन इम्प्रूव जातली. पण that is not permanent solution. Permanent solution is only sub station dedicated for Candolim and Calangute, only for 2 areas, new sub station व्हडलें. सो तेचेरय हांव हें काम म्हाजें चालू आहा. All roads will be hot mixed, internal and main road also. J beautification काम ओर्दा आनी सायपे जावपाक जाय ते आमी after hot mixing of roads आमी स्टार्ट करतले. लाखाचो आहा, पासून ऑलमोस्ट 2 किलोमिटर सुमार, 5 किलोमिटर सुमार आहा. आनी आनीकूय आमचे प्रोजेक्ट हे आहा. आतां एक 2-3 टेंडर केले, पूण इतकेंच वायट दिसता की जो प्रोग्रेस सांग जाय, लोकांची जी अपेक्षा आहा ती फुलफील करिना, कारण सरकारा कडेन पयशे ना आनी सरकार तितकें जाय तशें आमकां प्रोत्साहनूय दिना. आनी ओपोजिशन म्हटल्या उपरांत कामूच करूंक मागना, कामच जायना. आमी कामां करून घेवपी मनीस आयज कितकेशींच कामां प्रपोज केल्या, कितकेशेच प्रोजेक्ट प्रपोज केल्या, खंयचे ना खंयचे निमीत काडून ते पेंडींग दवरलां. तुमकां खबर आसतली की एसेंब्ली जाल्ली तेन्ना सरकारान मनोहर पर्रीकरान सीएमान तेन्ना आमकां 25-25 कोटी दिता आसलेले. म्हाका दिसता तेज्या पयलीं हो पयलींच 1 कोटीचें काम आमचें जालां. आमचो सरकार आहा तो हेडलेस चिकन म्हणटा पळय तसो, तकली नासलेलो. रुलिंगाचें जायना, लोकांक गव्हर्मेंटाक पयशेय ना. तुमी दाखया खंयचो प्रोजेक्ट एक पूल सोडीत जाल्यार आनी कितें आहा गोंयान आमच्या.